येरादारी नेम मोडटल्यांचे फोटो आनी व्हिडियो शूट करून गोंय पुलिसांक दिवपाचे अशी traffic sentinel scheme. Traffic sentinel म्हूण रजिस्टर सेंटिनलांक ताचेर पयशे मेळटात. लोकां मदलेच अशे ट्रॅफिक सेंटिनलांची मारबडय जावंक लागिल्ल्यान तांची वळख गोंय पुलिसांनी भौशीक करप सोडली. आतां परत शिरोड्यां कथीत ट्रॅफिक सेंटिनलाचेर दुबावान हल्लो जाला. मात रामानुज खंय ट्रॅफिक सेंटिनल न्हीच. मारलो तो मारलो, वेल्यान ताका ताचें भाड्याचें दुकानूय सोडूंक लायलें. एक्चुअली कितें जालें, पयलीं सडनली एक एक दोन दोन जाण येयत रावले चालान तांकां. सो तांकां फुटेज पळोवन तांकां ते म्हाजेर ब्लेम करपाक लागले. सडनली कितें जालें, एकदम एकूय बराबर 2-3 दिसांनी सगळे लोक लोकां चालान येयले. मोस्टली कितें 200 बीन चालान आसतलें. त्या लोकांनी मागीर ग्रूप केलो, ग्रूप करून आनी डायरेक्ट म्हाजे शॉपार आयले. सडनली एकूय बराबर सगळ्यांक चालान येयले न्ही. सो लोक एक एक करून पयलीं स्टार्टिंगे इन्क्वायरी करपाक आयले की हो बाबा एरिया नियर गोवा, गोवा भागाचो म्हणल्यार तुजे कडेन एक कॅमरा. एक्चुअली कितें जालें, नियर गोवा, गोवा भागाचो म्हणल्यार म्हाजी शॉप आनी लोकां जें लोकेशन येयलां तेणी सगळें सोदीत येयलें की हांगसर फोटो कोणी काडला म्हणून. तेणी सडनली म्हाजे कॅमरा पळयल्यार म्हाका म्हाजे ब्लेम केलो. डीजीपीन सांगलां तुमकां समज कोणाचें हें बीन आहा, डावट आहा ऑर कोणी तुमकां. एक्चुअली कितें जाता, म्हाका आतां लोक नाका ते लोक म्हाजेरूय ब्लेम करता की हांवें धाडलें म्हणून, आनी हांव गोवा ट्रॅफिक पुलिसाचो सेंटिनल म्हणून. पण तसले हांव स्किमी कांय जॉयन बीन जालो ना. जाल्यार म्हाजे मोबायल बीन IMEI number trace करपाक जाता, चॅक करपाक जाता, तितून हांव इनवॉल्व ना. रामानुजाचे कागाळी वेल्यान फोंडेचे पुलीस हल्लो करतल्यांक सोदतात. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार वांगडा व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस.